तो आमचो दोनी आमी तुजे सोशी आयल्या तुजी मोजूत मागूंक तुका आर्गां दिवंक तुजे संगता रावूंक तूं देव आनी तूंच आमकां तुजे सोशी आपयता आमी तुजे बरोबर आसा आनी तूं आमचे बरी आसा ह्या खोल एकचारांत आमी तुकाच भोगता आनी अणभवता जेजू तूं पदवी दा सगळ्यो पदव्यो तुका घालत्यो कित्याक तूं देव आनी तूंच पदवीदार हे वेळार आमी तुजे सोशी आसात तेन्ना आमी आमकां जे अधिकार आसात जे पदवी आसात ते आमी तुज्या हातीन करता आनी तुजे पदवी काल आमकांच दवर म्हूण आमकांच खालती कर म्हूण ही आमची आंबे तुज्या देवपणा मुखार आमचे पदवी किरकोळ कित्याक आमीच तुजी किरकोळ रुचना आमची किरकोळपण हे वेळार उठून घेवन आनी तूं देव आमचे मदीं आसा म्हूण हे भावार्थान हाडून घेवन आमी कालतीकायेन तुका नमस्कार करता जेजू आमी तुका नमस्कार करता आमचो मोग तुका दिता आमी तुका नमस्कार करता तेन्ना आमी देवाक नमस्कार करता तो आमचो देव देखून आमी तुका नमस्कार करता आमी तुजी रुचना आमचे सारकेले हेर रुचनेक आमी मान वागून नमस्कार करिना जेजू हे देणे तुजे मुखार ल्हान जावन आनी नमस्कार करता तेन्ना तुजेच मोगाची जरी सशी उबे रावन तूं आमकां फावो करता तूंच पुंड्या रुपान किरकोळपणान आमचे मदीं हाजीर आसा हे तरेन आमी आमचेच किरकोळपण तुजे सभेन सांडून आनी तुज्या देवपणाची कुरपेन आमी भरून घेवं जेजू तूं आमचे मदीं आसाय आमी तुका नमस्कार करता आमी बसूया
जेजू तुका सदांच आमचो हुस्को आनी देखून तूंच आमकां वेंचूंक येताय, आमकां मेळूंक येताय. हे सकाळच्या वेळार शांततायेन तुवें आमकां उठयल्या. आमी तुका सांगात दिवं. तूंच हे वेळार आमच्या घरांनी हाजीर आसा. आमी तुजे मुखार उबी आसा तेन्ना तूंच आमच्या घरांत उबो आसा. तूं आमच्या घरांत आसाय आमकां आयकूंक. तूं आमच्या जिवितांत आसाय आमच्या जिविताच्यो घडीतो समजूंक. आनी ह्या जिविताच्या वेगवेगळ्या घडीतांनी आमी तूं आमचे सगळ्यात आसाय म्हणून. जेजू एक गुरू कायच्या दिसाचे देणे तुवें आमकां दिला. हे दिसाच्या देण्या पासून आमी खुशाल जाला आनी तुका आदार दिता. Gesù, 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 arcatuca Gesù. Gesù, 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 arcatuca Gesù. जेजू कितलींच आमची भावां भयणां परदेसांत आचरिल्ल्या आपल्या गोरच्याक लागून हुसक्यून आसा. गालफांतांत आमच्या बोटीर आसलेल्या तारोटी बी हे दिसांनी परतून गोंयांत येयत आसा. आनी ताका सगल्यांक तुवें सांबाळून हाडल्या. तुवें ताका पिडा लावन दिवंक ना. तुजे रोगताचे पोतवेन तुवें ताका सांबाळली आनी परतुरे दोतरेर आपल्या गांवघरा ताका हाडली. हे तुजे सुरक्षे पासून, तांच्या परतुणे पासून, तुजे आपुरबाये पासून आमी खुशाल जाता आनी तुका आदार दिता. Gesù, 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 arcatuca Gesù. Gesù, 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 arcatuca Gesù.
देवान कितलींच बरेपण आमचे बसत केल्यात तो करीत आसा. आनी जेजू हे करीत रावतलो. तो वेगवेगळे तरेन आमकां बरी करता. आमच्या जिवितांत भितर सरून तो आपलेच आसने आमचे सवेंती रायता. आमच्या आकांतांतली वाटावून तो आमकां बरी करता. आमची पिडेंतली वाटावून आनी आमकां बरी करून तो बरो म्हूण आमकां अणभव जेजू अणभव दिला, सोयीक दिता. जेजू असले कितल्याच आमच्या विचारांक आपूण जबाब जोडला. आमी फकत ताचे उतर आयकुपी जावन दवरता. आमी जेन्ना ताचे उतर आयकता आमी सगळे सोडटा सोडून दिता. ताच्या उतराक लागून आमी जिवितांत हारोना. पूण जिविताचे गोरतेन भितर सरून ताच्या उतराचे मोल आनी पदवी कितली ती समजून आमी सुभागी जाता. जेजू आज आमकां इंच देणे समजूंक आनी ओळखूंक आपयता. उबी रावून ताच्या उतरांतल्यान ह्या मेळटा. लुकाच्या शुभ वर्तमानांतले वाचप. हाचे उपरांत जेजू भायर सरून गेलो आनी लेवी नांवाच्या एका तण वसूलदाराक मांडवीर बसलेलो ताणें देखलो आनी ताका म्हणले, म्हजे फाटल्यान ये. आनी सगळे सांडून तो उठलो आनी ताचे फाटल्यान गेलो. देवाचे उतर हे आमी आतांच आयकलां ते उपरांत जेजूकूय आसा हे आमच्या मनांत आमी हाडुया. जेजू लोकां मदें लोकां बरोबर आसा. कितलोच लोक जेजू सांगाती, कित्याक तो उलयताली ती उतरां ताका आयकूंक दिसताली आनी ताच्या उतरांतल्यान तांच्या जिविताचें समाधान जातालें. पयसुल्लो लोक, लागशिल्लो लोक ताचे चडशे येताले. आनी शुभ वर्तमान आमकां हेरपडीन सांगता तशें थोडीं जाणां चिंततालीं ताका हात तरी लावन ताच्या आंगोस्त्राक तरी हात लावंक सोदतालीं, कित्याक ताचे सोबेन जें कितें ताका अणभव मेळटालें तें आनी कोणाचें सोबें मेळोंक नासलें. आनी जेजू लेवीच्या वावराच्या जाग्यार चडशी लागींच आसा. दुबावीन लेवीन जेजू बी पावला म्हूण आयकल्लें. पूण लेवी जबाबदारेचो मनीस. तो आपलो वावर सोडून आपली जबाबदारी सांडून जेजूक आयकूंक आनी पळोवंक वचना. तो आपली जबाबदारी पाळीत रावता आनी आपली मांडवेर बसून आपलो वावर करता. आपणाच्यो शेतकऱ्यांक, गिरायक्यांक गरजे कोतान तो निराशी करूंक सोदिना. आनी लेवी आपले मांडवेर बसून जबाबदारी पाळटा तेन्ना तो शिस्त आसलोले मनीस. तो फकत मांडवेर आपल्या वावराच्या जाग्यार आसा आनी भायर येवन आंगातीक पळयता तसलो न्हय. तो मांडवेर रावूनच आपलो वावर पाळटा, जिविताची शिस्त सांबाळटा. आनी असल्या मनशाचो शिकल्यान जेजू येता. जेजू ताका पळयता, जबाबदारेचो मनीस आपल्या वावरांत आसा आनी जेजू ताका म्हणटा, लेवी म्हजे फाटल्यान ये. लेवी आमकां लूक सांगता ते भशेन आमी आतांच आयकलां तशें सगळे सांडटा आनी ताचे फाटल्यान गेला. लेवी जो जबाबदारेचो आपल्या वावरांत तो आसा, ताच्या जिवितांत एक शिस्त आसा आनी जेजू ताका इतलेंच म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये.
ही तीनच उतरां जर ताचें जिवीत बदलतात, ह्या 3 उतरांची पदवी कितली जाली ती आमी समजूं येता. कित्याक कितले दिसांनी ताका वेगवेगळे तरेन आपयलो जाय. तेच वेळार जेजू तुवें लागीं आसलो तेन्ना हेरांनी ताका व्हडले दुबावीर जाय, ये आमी तुवें येता, तुवें आमचे फाटल्यान ये, आमचे बरोबर ये, आमी सगळीं बरोबर या. आनी दुबावीन ताणें सगळ्यांक ताका ना म्हळें. पूण जेजू ताका म्हळें, म्हजे फाटल्यान ये. इतलेंच ताका पुरो जालें. कित्याक ताणें न्हयच जेजूची उतरां आयकलीं, पूण ताच्या काळजांत एक कितें तरी जालें जायत आनी देखून तो सगळें सांडटा आनी जेजू फाटल्यान येता. जिविताचें एक आव्हान ताचे मुखार उबें रावलें आनी आव्हानाक तेच पडीत ताणें जबाब दिवचें आसलो आनी तो जबाब दिता. हे आव्हानांत तो जेजूक मानून घेता. ह्या आव्हानांत तो आपुणूच जेजूचो जाला आनी तो जेजूचो जालो देखून आमकां सगळ्यांक फायदो जालो. कित्याक ताणें न्हयच जेजूचो बिश्टो पाटलाव केलो, सुको एक चाकोर एक शीस कसो, पूण जिवाळ ताचो इश्ट ताचो पाटलावदार जालो. जेजूचो अणभव ताणें केलो. जेजूच्या जिवितांत घडलेली घडीता ताणें अदीक खोलायेन तांचेर नियाळ केलो आनी जें कितें ताणें जेजू बरोबर अणभवलें तें आपल्या बरोबर सोंपचें न्हय, पूण दुसऱ्यांकूय खबर पावूंक जाय देखून ताणें तें सगळें बरोवन दवरलें आनी ताच्या नांवाचें आमकां शुभ वर्तमान मेळ्ळें. लेवी माथ्येव जालो. तोच जेजू जाणें लेवीचे जिवितांत बदलो हाडले आनी ताणें ताका आपलो शीस केलो, तोच जेजू हांगासर हे वेदी राजेर आसा. तोच जेजू आमकांय आपयता, आमकां वेगवेगळे तरेन आपयता. आमी सगळीं ताचेर सोंत मानतलीं, आमी ताची पाटलावदारां. आमकां कडेन तो आतां म्हणिना जाय म्हजे फाटल्यान ये, कित्याक आमी ताचे फाटल्यानूच आसा. पूण तो आमकां आनी कितें उलो मारता आनी आमकां आनी कित्याक पासत आपयता. आमी काळजाचे खोलायेच्या ओगेपणांतल्यान ताचो उलो आयकूंक आनी तो समजूंक जाय. जेजू म्हाका आज कित्याक आपयता? जेजूचो उलो म्हाका आज कसलो? हे भायली बोवाडींतल्यान समजूंक आको, पूण काळजाच्या ओगेपणांतल्यान आमी तें समजूंक शकता. आनी हाका लागून आमी भितरली ओगेपण सोदून जेजू आज आमचे लागीं ते उलयता. जेजू आज लेगून आपयत आसा आनी तो आमकां आपयता. देखून आमी ताचे सोर्शें आयकता. आमी सर्वेकूच एक गायले, तो आमकां आपयता आनी आमी ताचे सोर्शें आसा. आमी ताका पळोवया, ताका आयकुया. आमकां सगळेच वेळार सगळे सुवातेर सगळेच पावल ताची उतरां आयकूंक आनी समजूंक घडये सोंपी जावचें ना. कित्याक देव आमचे लागीं उलयता आनी आमकांच ताची उतरां समजूंक एक भितरलें ओगेपण ना जाल्यार देवाची जाप समजूंक आनी पाडूंक आगो. देखून आमच्या भितरल्या ओगेपणांत भितर सरून जेजू आमकां कितें सांगता? तो घडी म्हाका म्हज्या बाबा आनी भयणी वरवीं, म्हज्या इश्ट आनी इश्टिणी वरवीं सांगता. घोड्यांच्या जिविताच्या घडण्या वरवीं जेजू आमचे लागीं उलयता. घोडे आमी आज कितें वाचतले आनी घोडे टीव्हीचेर आयकतले तातूंतल्यान घोडे तो म्हज्या लागीं उलयता. ताची जाप समजूंक, दुसऱ्यांच्या उतरांतल्यान ताचें उतर आसा तें ओळखूंक आनी म्हज्या काळजाच्या खोलायेंतल्यान ताकाच आमी आयकूंक हें गरजेचें. थोडोसो वेळ जेजू पडूनच ताचे सांगाती आमी आसा तेन्ना ह्या वसल्या ओगेपणान ताका आयकूंक आमकां फावो कर म्हूण आनी शिकय म्हूण आमी ताचे उमेद लागीं उलोवन आमी ताका सांगया.
जेजूच्या उतराक सबाब दिवंक आमी कितें केलें? आमी गीत घेवया B6 दुसरो श्लोक. जेजूची उतरां सासरीक जिविताची काळजाचे खोलायेंतल्यान ताका अणभवूंक सूख दितली, कित्याक ताचीच काळीज ही असली खोलायेंतल्यान मोगान जिवाळ जाताले आमचे सगळे ओंपतात असले. आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जेजूच्या काळजाचे भोगतेंत आनी ताच्या मोगान भितर सरूंक आमकां सूख दिला ताचो उगडास आमी दर शुक्राराक करता. ह्याच जेजूच्या काळजाची तोखणाय करून आमी वेळार जेजूच्या काळजाचो तेज करूया. बोल्या आनी निठुबाईच्या काळजा जेजूच्या कोण म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारकी. दुलोबा काळजा जेजूच्या सा तूं म्हजो मोग. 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 दुलोबा काळजा परमारीच्या सा तूं म्हजें. बऱ्या आनी निटवायच्या काळजा जेजूच्या कोरमोचे काळीजूच्या काळजा सारके दुलोबा काळजा जेजूच्या जावं तूं म्हजो मोग. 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 दुलोबा काळजा अंकवार मारीच्या जावं तूं म्हजें घर. बोल्या आनी निठुबाईच्या काळजा जेजूच्या कोण म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकी. दुलोबा काळजा जेजूच्या सा तूं म्हजो मोग. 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 दुलोबा काळजा परमारीच्या सा तूं म्हजें घर. बऱ्या आनी निटवायच्या काळजा जेजूच्या कोरमोचे काळीजूच्या काळजा सारके दुलोबा काळजा जेजूच्या जावं तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जावं तूं म्हजो मोग.
Duloba Kalsa Jesucha, Salto-mo-samo. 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 Duloba Kalsa Kuar Maricha, Salto-mo-chinta. Oleni Tuaisha Karsa Jesucha. Kormoche Karisucha Kalsa Sarki, Duloba Karsa Jesucha. Satu Masomo, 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 Duloba Karsa Maricha. Satu Magenta. Jezumu आणि ताचेतान सगळ्या मोगाचे आपुरबाय आमचेर देऊन येता तो आमकां राखता आनी सांबाळटा ह्या वेळार आमची काळीज उगडून आमची मागणी जेजू फुडें आतां दवरली आणि सगळ्या आमच्या मागण्यांचे जेजूचो आशीर्वाद घेवन आमी दिवीन घालून आमी तयार जावया आनी गीत गावया गिताचो तरीका संस्काराक गीत गावया
सुरवातेक आमी गीत घेवया 8-10. देवा मुखार उबो रावच्या, आमची मुद्रा फावो कोरा. फावो आसा फुग्या मोगा, देवा काय थायल्या. फावो आसा फुग्या मोगा, देवा काय थायल्या. आज आम्ही या विसांत मर्सी थॉमस एका देवाच्या राज्यात सासवांचो विसर मागता. तशेंच फ्रांसिस्को आतां आनी कुटूंब आपल्या कुटुंबाकूच देवान कुडपेन भरूंक आनी वायटांतली निवारूंक मागता. तांची मागणी आनी देणी आमी ह्या विसांत भेटूंक. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकतो तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. बाबा भयणीनो, देवाचें उतर आयकप आनी देवाच्या फाटल्यान वचप हातूंत आमकां खेरीत देणे. आज पवित्र सभा बाग्योन थोमास ह्या दुर्दुताची परब समोर उरता. ताणें जेजूचो उलो आयकलो आनी तोय ताच्या फाटल्यान गेलो आनी ताचो बरो संदेश घेवन आमच्या भारतांत तो आयलो. ताच्या भावार्थाचो फोड आमकां मेळटा आनी आमी क्रिस्ती भावार्थांत वाडल्या. ताचे पासत आनी क्रिस्ती भावार्थाचे देण्या वचो देवाक आमी वाकळ्ळे आनी जायते पाळगुडे आमचे चालींतल्यान आमीच क्रिस्ती भावार्थ दिवपी आनी खात्रेचे गवाय आमी जागता. असल्यो आमचे चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणी वागले. हांव पातकी सर्वपिता देवा, आमी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्यांक चालून सांगता. मनान शिकून तोंडान उच्चारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडोपराध. ह्या पासत मागीर सदांच सांकवार बरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूट कोर, सोमिया काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर. सोमिया काकूट कोर. सोमिया काकूट कोर. देवाक वाखाणलेली महिमा दिवून खाली बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उंच सोडली आनी शांती ताचे श्वास संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर्वोपदेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिवसा. तुज्या दुर्वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बाबाचे वेळाच पुता. सोमिया देवा, देवाचे श्री, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कोर. तूं बाबाच्या उजव्याक बसला, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्यान सांगली, देवा बाबाचे भयणी जेजू क्रिस्ता, एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या बाबा, भाग्योन दुरुंदुता तमासाच्या पूर्वे दिसा हे आमचे प्रार्थन तुवें मानून घे. तुज्या पुताची शिकवण घेवंक आमची काळज जावं आनी भावार्था आड दुबाव आमचेर उप्रासता तेन्ना तूंच आमचो भावार्थ सांबाळ. अशें भाग्योन तमासा बरोबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण सदां वळखूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. बागीवन पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, तुमी आतां परदेशी आनी परकी न्हय. भक्ताच्या सांगाता तुमी नागरीक
आनी देवाच्या कुटुंबांतली. तुमी दोरदूताचे आनी प्रवाद्याचे बुनयादीर बांदलोलें घर, आनी तोच क्रिस्त जेजू त्या घराचो कोनशा संदीचो फातर. तोच हें घर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता. ताचे सगळें आत्म्या उद्देशी तुमी देवाचें घर कशें बांदून येता. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो. सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. सगळीं म्हणया, सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. समेस्त लोकांनो देवाक वाखाणात. सर्वय परजानो ह्या वेग नानवाडात. सवाल सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. ओचोल मोगाची ताची कीर खुशी, दयाळांचो देव सासणाक विस्वाशी. सवाल सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. उद्गाराक उबी रावया. Solvespora, soy, soy, solvespora, soy, soy. सोमी म्हणटा, तोमास, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास धरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरता ती खरेंच सुभागी. Solvespora, soy, soy, solvespora, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे स्वामी आसूं. जुवाबा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो जवळ म्हणलेलो तोमास तांचे बरोबर नासलो. देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हळे, आमी सुमयार पळयला. पण ताणें ताका म्हळे, ताच्या हातांचेर हांवें किड्यांची खुणां पळयले शिवाय आनी किड्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बरोबर आनी म्हजो हात ताचे कुशीक घालिना जायत जाल्यार हांव सोप मनशाक ना. 8 दिसां उपरांत शीस 9 वरांत आसले आनी तांचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदीं उबो रावून ताणें म्हळें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हळें, तुजें बोट हाका घाल. हे पळय आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशीक घाल. ह्या फुडें आनी दुबाव धरूं नाका, पूण बाबाक दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हळें, म्हज्या सुमया आनी म्हज्या देवा. जेजू ताका म्हळें, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास धरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे बापानी तुका क्रिस्ता. आज पवित्र सभा बाजून तोमासाची परब सबरवता आनी बाजून तोमासाचें नांव घेता तितले पावन आमकां आयच्या शुभ वर्तमानाच्यो घडणेचो गड आसा. तो जेजूक दुबावलो. तोमासाच्या जिवितांत तोमासान 3 तोरांनी जेजू पळयलो. पयलो जेजू म्हळ्यार जो तांच्या वाटांनी गालिलियाच्या दर्या देगेच्यान चलतालो, देवाचो उतर कोरकोडटालो, विस्मिताक करतालो. हे जेजूक तो भेटलो आनी ह्या कुडींनी तोय जेजू बरोबर राजीर जालो. दुसरो भाग म्हळ्यार जेजू सांगाती ताचो जेजूच्या कश्टाचो. ताका कुर्सार खेळायलो. ताच्या हातांनी गोरा करून फिणे रंगयले. ताची कुशीन भालो घालून ताची कुस विकली. तेन्ना तो जेजू बरोबर ना. पूण दुबावी जें कितें घडलां तें ताका सांगलां. आनी तिसरो भाग जेजूचे मोहिमेचो. दुसऱ्या भागाची भिरांत आनी दुसऱ्या भागाचे एके भाशेन निराशेपण ताच्या मनांत जिवी आसा. आनी हाका लागून तो तिसऱ्या भागांत भितर सरून ताका आवडा. एरशीच ताका सांगता जेजू पुनर्जिवन जाला, तो मोहिमेवंत जाला, तो आमचे मदें आयला आनी ताका पळयला. आनी तोमास म्हणटा
ताचे दुसरे जिविताचो भाग म्हाका आजुनूय भिवयता. हातून म्हजो आजुनूय दुबाव आसा आनी तो तर गळेच मोहिमेवूच जाला. ताच्या हातांत बुराक जाल्ले, ताचे कूस भितलेली, ताच्या पांयांत खिळे वयले, हाचें कितें जालें हें म्हाका पळोवंक जाय. हाची खात्री केले शिवाय ताची मोहिमा म्हाका समजूंक घेवंक आगो. आनी जेजू परतून येता. एक फावट तोमास आसा तेन्ना येता, कित्याक हो जेजू उलोवपीच जेजू न्ही, तो उलयता तें तो पाळटा. ताणें ताका शिकयलें 100 शेळयो आसतना न्हंये उरल्यो आनी एकूच सांडली. ते सांडलेली शेळीक सोदून गवंडी गेलो. जेजू आयलो तेन्ना तोमास तांची बरी नासलो. तोमासाक सोदूंक जेजू परतून येता आनी जेजू ताका आपल्या दुसऱ्या भागाच्या जिविताचो कुस्ताचो उगडास करता. तोमास, हे पळय आसत म्हजे हात, बुराक पडे. ही आसा म्हजी कूस, पडे. आनी तीच घडीत तोमास ह्या जेजूच्या गायांतल्यान कुरपेच्यो जोरी अणभवता. एकीच घडीत तो जेजूचे मोहिमेंत भितर सरता आनी तो म्हणटा, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो दोनी. जेजूची आसले जेजू उतरांच, ज्या उतरां वरवीं ताणें जेजूचो पाटलाव केल्लो, हीच उतरां ताच्या जिविताची नवसरणी करतात आनी तो आपल्या भावार्थाचो जबाब दिता. आनी ताका जर जेजूच्या गायांचो आनी कुश्टांचो दुबाव आनी पिरांत आसली, मोहिमेवून जाल्ल्या जेजूक भेटले उपरांत तांचे बोड आनी पदवी तो समजता आनी तो जेजू पासून परतुया. आनी तो पयस चलून धांवून आनी वाटो ताणून येता आनी आमच्या भारतांत पावता. तो गोंयांत पावलो, गोंयांतल्यान तो केरळा गेलो आनी थंय मायसूर, चेन्नय, मद्रास तो थंय मेलो. ताका मारलो. तो भिलो ना, कित्याक जेजू गवाय दिवन हो ताका सैल आनी मोहिमेवून जेजूक हाजीर करूंक हें ताका भाग हें तो मानून घेता आनी काज तो आमकां नमून आनी भाग्यो. आतांचे परबी दिसा आमच्या जिविताची चाली आमी सोदुया. आमकां कसलो जेजू जाय? बरो दिसता, सगळो लोक वाखाणटा, तोखणाय करता, तोच मिलाग्रीच करतलो जेजू? वा आमकां जेजू जाय खुर्सार रावून आमच्या कश्टांनी वांटो घेतलो, आमचे कश्ट समजतलो जेजू? वो मोहिमेन परजोडतलो जेजू? जशी आमी भावार्थांत वाडटा, जशी भावार्थाची थिरायेन आनी घट जाता, तितलोच आमचो जबाब अदीक विस्वासाचो आनी भावार्थाचो जातलो. बरी वाट करूंक आनी बरी वाट सोदून आनी जेजूक भेटून ताचो सदांच भाग्योन तोमासाचे मजती आमकां आमी भागोवं. आमी सगळीं बी रावया आनी आमच्या भावार्थाची स्वता थिरावूंक आमी बरोबर म्हणुया. सोंपमांता देवा, सर्व पवित्र बाबा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणार आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोदूया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं दोनी सांबाळलो, आंकवार मारितान चलवलो, पोंच पिलाकाल ताणें पोसली, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका रिगी पिलो. तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यार तो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सर्व पदवीदार देवा बाबाच्या सुगेर बसला. थंय दान शिगे आनी मेल्ल्यांची मंजुरी करून घेतलो. सोप मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचे जीव. आमेन. आमी गीत घेवया सी 34. Betul
आनी तुमचे बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जाल्यार प्रमाण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मरणीक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुवेंच दिल्ली देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धरून दुता भाग्यून थोमासा बरी जेजू आमचो देव म्हूण ओळखून आमी तुका दिन नासता आमची भेटवणी मानून घे आनी सर्व दुबाबांचेर जैत व्हरून तुवें आमकां दिल्लो बाबार जतनायेन सांबाळून आनी ताचे प्रमाणे जिवूंक आमकां करपाक आमच्या सुनिया जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां वाड घ्या आमी ती सर्वेस्पराक दान वाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व कडेनी सर्व थाय आमी तुका दिन वाचून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावून ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गेचे शिकवून सगळ्या मनशांक कोट करच्याक तुवें ती धर्मपुताची बुन्यादीर तीर आनी गोठ बांदून दवरल्या देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा लोकांक निरोध करी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गेच्या दरबारा सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती करता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय. बाबा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सवय तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुर्याच्या क्रिस्ताची खूण आनी रगत आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसून घेवचे आमी तांणी उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी घेयात ही मोची कूड तुमचे कसो समोरची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कावच घेतलो तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी सासणीक कराराचे हें रगत पातकाचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशा बसत तें बरो जालें हे म्हज्या उगडात जाता. आमी तिसरो उपकार म्हणून बाबार्ताचो गुड पोट करूया. तुज्या खुर्सा आनी क्रूशपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सुमिया संवसाराच्या सगळदाराक आमची सोडवण. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी ह्या जिविताचो आनी सोडवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजू कुळ आमी रगत सेवतले आम्हाला समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाजन बापा फिलीप नेरी आमच्या गुळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका कृती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरलेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची करतो तांकां आनी ज्येश्ठ आगतीक मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत तुका मोड पडून फावतो. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती भाग्यन जुसे भाग्यन दुर्गुता भाग्यन तोमास आनी स्वरूप काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर. ह्या जेजू वरवीं ह्या जेजू सांगाता ह्याच जेजू थाय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्वबंधून आणि वैभव तुका शासनाच्या शासना जेजूची आज्ञा मनात धरून आणि शिकवणे प्रार्थना आम्ही बरोबर करूया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य संपन्न येवो, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जावं. आमचो दिसपटो आज संपली आणि आम्ही आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बखोस आणि आमकां धाडणे पडूं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतल्यान निवार. दया करून जिवितांत संस्कार कर स्वर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या सुडबुंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्यान आम्ही परमेश्वर अतिरिक्ता तर आमकांचे उदार काकुती सर्व पातकांतली सदोय आणि सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोरकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासना. सुमिया जेजू क्रिस्तांत वेंच्या दरदोतांकडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थांतले दीस तुका आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जयता आनी राजकोट चलयता शासनाच्या शासनाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रति मोगान एकामेकांक शांती दी. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुज फुडारी रोगोन अभिषेक करता की आमची झुडती आनी कासारी नासा पूण तुजेच काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशीच कुडी भलायकी आनी प्रगती. ही देवाची शेळी हो तो जेजू आमचो खरो देव आनी खरो सोनी तो आमच्या जिवितांत येता आमकां भावार्थी करून आनी दुबावांत निर्णय करून दवरता. ताका शुभ कर जाल्यार ती आमी सुवात. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू वो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका भेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसोरो म्हाका केदींच निर्मुना. आमीन.
प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, पळेन आसा बाबाक दवरता ती सुभागी म्हूण तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरला. आमी घेतले ते क्रिस्त प्रसादांत आमचे पासून मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रोगत आमी सेवल्यांत म्हूण बावरतान ओळखून आमी तुका दीन आसता. भाग्यून तोमासाचे विनवणे आमचे दिसपट्टे जिणेन आमचो बावाट खरो म्हणून कोयण्यांनी दाखोवन आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सुर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्व उपेदाते बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आपलो आशीर्वाद घालून वचून या. क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गुण. कोरोना व्हायरस पिडे खातीर मागणे. सर्व पदवीदार आनी काकोचरा देवा, तुज्या आख्या रचनेचो तूं मोग करता. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडीक लागून कश्टोतले पासून तुका आमी प्रार्थना करता तेन्ना कनवाडेन आयकून घे. ह्या अवचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पूत विनती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतोल्यान बेगीन स्पिकर आनी तांच्या गुरच्यांक फावो तें बळ दिवून हे परिस्थितींत तांणी बरे थाराव घेवन तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान दवर. वैजांक नर्सिंग आनी हेर जे ह्या पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तुवें पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी भोग करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारून तुजे सारबायन उजवाडा. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया F20.